आतां रोड आशिल्ले व्हडले व्हडले आयर्न रोड आनी व्हडले व्हडले अल्युमिनियम रॉड्स आशिल्ले दार फोडले बेडरूमाचे आनी तेंच भिना तुमकां म्हणपा लागले चाकू घालून मान उडयता आमकां आनी तो मगे घोवान म्हळें की करता म्हळ्यार आपूण दिना जाल्यार की जाय ते कर म्हणून आमकां एकदम लाठीचार्ज केलो ताणें मगे घोवाक सामकें रक्तबंबाळ केलो ताणें पुराय अरावंड 2:30 रात्री सुमार एक 7-8 लोक आशिल्ले पळय ते भितर घुसले बॅक सायड ग्रील तोडून मुगेले आनी ताजे हाताक न्ही रोड आशिल्ले व्हडले व्हडले आयर्न रोड आनी व्हडले व्हडले अल्युमिनियम रॉड्स आशिल्ले आनी आमच्या रुमा एंट्री केली तांणी आनी दार फोडले बेडरूमाचे आनी आमकां एकदम लाठीचार्ज केलो तांणी मगे घोवाक सामकें रक्तबंबाळ केलो तांणी पुराय हांगा बिगा मारून पुराय सामकें आनीक मगे चलयेक बी मारले थापटांनी लातांनी मारले म्हाकाय बी उडयलो आनी म्हणपा लागलो मगे आवयक बी तिका खाटी वेल्यान न्ही सकयल उडयलो आनी ती बाबडी पेशंट पयलीच आनी तिकाय बी हें केलें आनी तिका ती बाबडी बेशूद पडली मागीर आनी मागीर आमकां कडेन न्ही सगळें हें तिजोरीची चावी मागपा लागले आनी आमकां म्हणपा लागले आमकां तेंच भिना तुमकां म्हणपा लागले चाकू घालून मान उडयता आमकां आनी तो मगे घोवान म्हळें की करता म्हळ्यार आपूण दिना जाल्यार की जाय ते कर म्हणून मागीर परत लाठीचार्ज करपा लागले ताका रोडान हांगा बरे 4 मार 5 रोड मारले आनी लातांनी ताका अशें पोटार बिटार पुराय खूब मारपा लागले ते ताका सामकी ब्लिडींग जाली ताका आमी ताका खूब रिक्वेस्ट केली की बा मारनाका तुमी व्हरा पयस जाल्यार व्हरा तुमी अशें पयशा खातीर कोणाक खून करनाका तुमी मागीर ताणें पयशे बिशे पुराय केले चांदीची आशिल्ली आयदनां आनीक हें आशिल्लें गोल्ड आशिल्लें मागीर खूब इतलें कित्याक दिवाळी आशिल्ली आनी आतां फाल्यां अर्दगाळी वचपा आशिल्लें म्हण हांवें दवरलें घरा कडेन जाल्यार ते खूब अशें व्हेले म्हजे आनी हाताची कांकणां व्हेलीं आनी मुदयो व्हेल्यो म्हगेल्यो आनी देवाचें खूब सामान व्हेलें म्हगेलें चांदीचें चेडवाकूय मारला आमी सगळ्याक बरयला भरपूर ते भितर 4-5 लोक आशिल्ले आनी आमी तीग दोग आशिल्ले घरा रुमाक आनी मागीर हांवें ना कांयच कळूंक ना आमकां विचार करपाकूच आमकां टायम मेळूना असो एक कितें जाला म्हणून बी कळूना आमकां सर्टन आयले ते सर्टन आयले सारके अडेजा आयले आनी 3-5 भितर ते भायर सरले तांकां सगळें खबर आशिल्लें भितरले लेआउट बी अशें आयकूंक येता की तांकां म्हाका दिसता की ते कोणी तरी वळखीचे सामके आसतले जे कोण आमचे येवपाचे कित्याक वचून आमगे ते ग्रील ना म्हूण तांकां खबर आसा अशें जावूं शकता तुमकां बांदलेलें अशें आयकूंक येता आमकां म्हळ्यार कितें तिजोरी चावी दिली आनी आमी बॉम्ब मारपा लागले की बाबा बचाव बचाव म्हणपा लागले कोणी तरी आया वाचया तेन्ना आमकां ते सगळें तोंडाक हाकाय बांदले मागीर घोवा एकदम ब्लिडींग जातालें सामकें तरी ताणें सोडूना आमकां आनीक तोंडा बुचकी मारले अशें आमी तरी मागीर सोडून न्ही आमी म्हगे चली देरागेर गेली धांवन खिडकींतल्यान उडी मारून आनी झैरा उठयलो आनी मागीर आमी झैराची गाडी घेवन जी हांगा गेले चिखली हॉस्पिटलान तुमकां आनी तकलेक मार लागला दिसून येतात म्हाका रोडांनी बरयलें ताणें म्हाका म्हगे चली तकलेक मारिता बुटांनी मारले आमकां एकदम बोवाळ मारता म्हणून बुटांनी मारले आमकां लँग्वेज कशी दिसता ते बिहार टायपून उलयताले कितले जाणटे आशिल्ले म्हणजे भुरगे ना सामके जाणटे ते अरावंड 23-25 भितर आशिल्ले ताणी हेल्मेट घाल्ले आनी तोंडाक बांदिल्ले ताणी मारपाकूच लागले सगळे डायरेक्ट मारपा लागले जशें सागराची बोर्ड फोडले न्ही रक्तबंबाळ जालो की आमी कॉलेप्स जाले सामकीच ना तुमकां सुरी घालता म्हणपा लागले रात को एक इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ है डकैती का उसमें अभी हम केस रजिस्टर कर रहे हैं और इन्वेस्टिगेशन अभी चल रहा है ठीक वो सब हम लोग वेरीफाई कर रहे हैं जो हमारा हो सकता है वो हम लोग कर रहे हैं जो ऑक्यूपेंट थे हाउस के उनको कुछ इंजरीज हैं उनका ट्रीटमेंट चल रहा है अभी कुछ नहीं कहा जा सकता अभी इन्वेस्टिगेशन चल रही है ठीक।